सत्तरींतले 96 कुळी क्षत्रिय मराठा समाजाचो दुसरो महामेळावो 3 डिसेंबराक वाळपय कदंब बसस्थानकाच्या सभाघरांत जातलो. ह्या मेळाव्याक मोठ्या प्रमाणात मराठा समाजाचे बांधव उपस्थित रावतले. समाजांतल्यो समस्या, भुरग्यांचो शैक्षणिक स्तराचेर गौरव तशेंच समाजा खातीर अभिमानास्पद थारिल्ले वेगवेगळ्या मानेस्तांचो भोवमान करतले. आरडीएक्स गुवाहाटी वाळपयच्यान दिनेश करपी. 3 डिसेंबर 2016 हांगासर सत्तरी तालुका 96 कुळी क्षत्रिय मराठा समाजाची दुसरी महामेळावो दुसरो महामेळावो आमी आयोजीत केल्लो आसा आनी तेजी तयारी संपूर्ण पूर्ण जाल्ली आसा. जवळ जवळ म्हयनो देड म्हयनो ह्या तयारेक मेळाव्याची तयारी आमी करता आनी त्या खातीर आमचे सगळे कार्यकर्ते, संघटनेचे पदाधिकारी आनी सगळे अहोरात्र झटोवन हो कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. पोरूं जो फर्स्ट पयलो मेळावो जाल्लो तेज्या परस आजच्या ह्या मेळाव्याची उपस्थिती दुसऱ्या मेळाव्याची उपस्थिती चड आसतली, कित्याक आमी आनी आमचे सहकारी सगळे सबंद सत्तरी तालुक्यांत गांवां गांवांत वाड्या वाड्यान भोंवन निरनिराळ्यो ग्राम समिती आनी त्या ग्राम समिती काडून त्या त्या आमच्या समाजा लोकां भितर पावतले आसा आनी आमकां एक खात्री आसा की आमचो समाजाचो महामेळावो दुसरो महामेळावो वरच्या परस चड संख्येन उपस्थित लोकांच्या उपस्थितीन बऱ्या प्रमाणान साजरो जातलो अशें म्हाका दिसता.